नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोकणी खबरापत्रांत तुमका सगळ्यांक मायमुगाचो येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. रेखा गुप्ता हांणी दिल्लीच्या मुखेलमंत्री पदाचो घेतलो सोपूत. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे सयत म्हालगड्या फुडाऱ्यांनी सुवाळ्यांत लायली हाजेरी. गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी लेगीत घेतलो वांटो. नवी दिल्लीत राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीच्या मुखेलमंत्री आणि उपमुख्यमंत्र्यांची प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाखाला जाली बसका. येवपी वेंचणुकांत आघाडीचे साबार पक्ष रावतले एकठांय. काँग्रेस पक्ष विदेशी संघटनांकडल्यान पैसे घेऊन देशाच्या विरोधात करतात काम. अमेरिकेचे राष्ट्रपती डोनाल्ड ट्रम्प हांच्या विधानाचो संदर्भ घेऊन रविशंकर प्रसाद हांणी केलो आरोप. फाल्यां सावन राज्यांत रस्त्यात कुत्र्यां खातीर फुकट रॅबीज लसीकरण आनी नसबंदी मोहिमेक जातली सुरवात. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत करतले उक्तावण. पशुपालन मंत्र्यांची म्हायती. आनी आयज चॅम्पियन्स ट्रॉफी सर्तीत भारतीय पंगडाच्या मोहिमेक जाली सुरवात. भारता आड खेळटना बांगलादेशान भारता मुखार दवरली 229 धांवड्यांची मोख. आनी आता खबरो विस्तारान. आयज नवी दिल्लीतल्या आयोजित केल्ल्या सोपूत विधी सुवाळ्यांत भाजपाची रेखा गुप्ता हांणी दिल्लीच्या मुखेलमंत्री पदाचो सोपूत घेतलो. तांच्या सयत दिल्ली मंत्रिमंडळाचे वांगडी मंत्री म्हण परवेश सिंग, आशीष सूद, मजिंदर सिंग सिरसा, रविंदर सिंग, कपिल मिश्रा आणि पंकज सिंग हांणी लेगीत सोपूत घेतलो. कार्यावळीत भाजपाचे म्हालगडे फुडारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सयत घरमंत्री अमित शाह आणि संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांचे सयत हेर फुडारी वांटेकार जाले. सोपूतविधी सुवाळ्यांत उपरांत खबराकारांकडेन उलयतना राजधानी दिल्लीत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाखाला उदरगतीचो एक नवो अध्याय सुरू जाला अशें उतर रेखा गुप्ता हांणी दिलें. जो कमिटमेंट्स हमने दिल्ली के लिए की है उन्हें पूरा करना. मैम, करप्शन को लेकर भी तो एसआईटी की जांच होगी. आपने कहा 1-1 रुपए का हिसाब देना होगा. 1-1 रुपए का हिसाब जिसने भी भ्रष्टाचार किया है उसे देना होगा. मैम, महिलाओं को लेकर भी स्कीम निकाली थी, ये क्या करेंगी? सुरक्षा भी एक बहुत बड़ा मुद्दा है. सुरक्षा से लेके एम्पावरमेंट तक, आर्थिक एम्पावरमेंट, ये सारे एक-एक बिंदु पे का इसका पूरा लेआउट प्लान बनेगा. पूरी टीम इसके लिए काम करेगी. सोपूत विधी उपरांत दिल्लीचे नवे मंत्री प्रवेश वर्मा हांणी खबराकारांकडेन उलयतना जबाबदारी भरपूर आसा आनी आदल्या सरकारान जी कामां करूंक नात करपाचें आव्हान नव्या सरकारा मुखार आसा अशें नमूद केलें. हमने देखा कि पिछले कुछ सालों में दिल्ली में जो काम होने चाहिए थे वो नहीं हुए, मगर इसके साथ में खुशी भी है कि हमको प्रधानमंत्री जी का साथ मिलेगा. भारत सरकार के साथ मिलकर उनकी सारी योजनाओं को, विजन को दिल्ली में लेकर आना और सारी जनता के जितने भी वायदे किए सबको पूरा करना, ये हमारे सामने चुनौती है और हम सारे वायदों को पूरा करेंगे. नव्या दिल्ली सरकाराचे मुळावे ध्येय दिल्लीच्या लोकांक नितळ वारें, नितळ उदक आनी नितळ यमुना न्हंय दिवपाचें आसतलें अशें दिल्लीचे नवे मंत्री मजिंदर सिंग सिरसा हांणी खबराकारांकडेन उलयतना सांगलें. तो यही है जो सबसे पहले बेसिक चीजें जो अब तक नहीं मिल पाई. साफ पानी मिले दिल्ली के लोगों को, साफ हवा मिले, साफ यमुना जी मिले. ये सारी वो चीजें हैं जो दिल्ली को अब तक नहीं मिल पाई और बहुत जल्दी आपको ये सब मिलेगा. नवी दिल्लीत आयोजित नव्या मंत्रिमंडळाच्या सोपूतविधी सुवाळ्यांत गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत लेगीत वांटेकार जाले. सुवाळ्या उपरांत खबराकारांक प्रतिक्रिया दितना 27 वर्सां उपरांत लोकांनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाखाला राजधानीच्या उदरगती खातीर कौल दिला अशी खोस उक्तायली. तशेंच आपदा सरकाराक भायली वाट दाखोवन भाजपाचे डबल इंजिन सरकार दिल्लीत मुळाव्या साधन सुविधांच्या उणीसबळ उदरगतीचेर लेगीत भर दितले असो विश्वास तांणी उक्तायलो. दिल्ली में 27 साल के बाद पहली बार दिल्ली के लोगों का सेवा करने का मौका मिला है. या डबल इंजन सरकार दिल्ली में आ रही है. मुझे लगता है माननीय मोदी जी के नेतृत्व में लोगों ने दिल्ली के विकास के लिए आशीर्वाद दिया है. तो डेफिनेटली यहाँ पे जो दिल्ली आपदा की सरकार जो थी वो हटाई है और यहाँ पे डबल इंजन की सरकार आ गई है. इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट होना दिल्ली में जरूरत है. ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट होना जरूरी है. तो मोदी जी के नेतृत्व में डबल इंजन की सरकार की तरफ से दिल्ली इस राजधानी में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट होगा. बस मैं इतना ही कहूंगा.
फिर एक बार नई मुख्यमंत्री मैडम रेखा गुप्ता जी को और उनके पूरे टीम को बहुत बहुत अभिनंदन। खास करके आशीष सूद जी को जो गोवा के प्रभारी रहे हैं, उनको भी बहुत बहुत बधाई। विधी सुवाळो जाल्या उपरांत दिल्लीच्यो नव्यो मुखेलमंत्री रेखा गुप्ता हांणी दिल्ली सचिवालयांत आपल्या पदाचो ताबो घेतलो। सचिवालयांत तांकां मुखेल सचिव धर्मेंद्र कुमारा सयत हेर वरिष्ठ अधिकाऱ्यांनी येवकार दिलो। तशेंच ह्या वेळार तांचे सयत भाजपाचे खासदार आनी आमदार हाजीर आशिल्ले। ह्या वेळार रेखा गुप्ता हांणी आयज सांजे आयोजीत केल्ल्या पयल्या मंत्रिमंडळ बसकेविशीं घोषणा केली। पत्रकारांकडेन उलयतना दिल्लीचे नवे सरकार सुशेग घेनासतना नियमीतपणान लोकांची सेवा करपाक काम करत रावतले आनी वेंचणुके वेळार दिल्ली साबार वचनां पुराय करतले अशें तांणी सांगलें। जो मिशन विकसित दिल्ली का है उसको पूरा करने के लिए लगातार काम किया जाएगा। एक भी दिन उसमें से व्यर्थ नहीं होगा और एक एक कमिटमेंट जो हमारी दिल्ली से है उसे पूरा करेंगे। आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाखाला राष्ट्रीय लोकशाय आघाडीच्या साबार राज्यांच्या मुखेलमंत्र्यांची बसका दिल्लीत आयोजित जाली। ह्या बसकेंत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे सयत म्हालगडे फुडारी वांटेकार जाल्ले। हातूंत घरमंत्री अमित शाह, संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग, आंध्र प्रदेशाचे मुखेलमंत्री चंद्रबाबू नायडू, भाजपाचे राष्ट्रीय महासचिव विनोद तावडे, मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत वांटेकार जाल्ले। बसकेविशीं पत्रकारांक म्हायती दितना भाजपाचे महासचिव विनोद तावडे हांणी येता त्या 1.5 वर्सांत देशांत जावपी साबार वेंचणुकां खातीर आघाडीचे साबार पक्ष एकठांय येवन वेंचणूक लढयतले असो ह्या बसकेंत निर्णय जाला अशें सांगलें। राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन एनडीए के सभी दलों के नेता, मुख्यमंत्री, उपमुख्यमंत्री आज दिल्ली भाजपा सरकार के गठन के लिए यहां आए थे। उसके पश्चात आदरणीय प्रधानमंत्री जी के साथ सभी एनडीए के गठबंधन के दलों के नेताओं के साथ बैठना हुआ और सबने माननीय प्रधानमंत्री जी को महाराष्ट्र दिल्ली जीत पर बधाई दी, दिल्ली जीत पर विशेष बधाई दी और साथ ही आने वाले 1.5 साल के सभी चुनाव, वो बिहार के हो, बंगाल के हो, आगे आने वाले सभी चुनाव एनडीए मजबूती से लड़ेगी, ये सबने मिलकर तय किया और प्रधानमंत्री जी को आश्वस्त किया कि हम सब मिलकर मजबूती से आने वाले सभी चुनाव एनडीए के नाते लड़ेंगे। भाजपाचे म्हालगडे फुडारी रविशंकर प्रसाद हांणी पत्रकार परिशद आपोवन 2024 वर्सा जाल्ल्या लोकसभा वेंचणुकेंत काँग्रेसीन विदेशी संघटना कडल्यान पयशे घेतलेत गैरप्रकार केल्ल्याचो आरोप केला। अमेरिकेचे राष्ट्रपती डोनाल्ड ट्रम्प हांणी आयज आदले राष्ट्रपती जो बायडन हांच्या फुडारपणाखाला भारतान मतदारांचे प्रमाण वाडोवपा हेतान $21 लाख अनुदान मंजूर केल्ल्याची म्हायती दितना दुसऱ्या कोणाक तरी वेचून हाडपाचो हो यत्न आशिल्लो असो आरोप केलो। हे विशीं उलयतना रविशंकर प्रसाद हांणी काँग्रेस पक्षाक देशविरोधी संघटना कडल्यान पयशे घेवन देशा आड काम करपाची समूज जाल्या असो आरोप केलो। ये देश के लिए शर्म की बात है जो कांग्रेस पार्टी ने किया है। भारत के लोकतंत्र का दुनिया में मजाक बनाना, रोना रोना और लोकतांत्रिक देशों से मदद के इंटरफेयर करने का आग्रह करना, हम इसकी बहुत भर्त्सना करते हैं। इसलिए मैं आज बाकायदे प्रूफ लेकर के आया हूं। राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप का स्टेटमेंट और राहुल गांधी का स्टेटमेंट मैं दोनों आपको सुना दिया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा ये $21 मिलियन किसके लिए जिताने के लिए खर्चा हो रहा था, और राहुल गांधी का कहना कि हम लोकतंत्र कमजोर हो रहा है, ये लड़ाई हमको लड़नी पड़ रही है। तो बड़े लोकतांत्रिक देश मदद क्यों नहीं करते? ये सीधा लिंकेज है कि जो बड़ी फंडिंग आ रही थी वो भारत के चुनाव को प्रभावित करने के लिए आ रही थी। जो बड़ी फंडिंग आ रही थी वो किसी न किसी इतने एनजीओ जो हैं
जो कांग्रेस पार्टी से अलाइंड हैं, नरेंद्र मोदी के विरोधी हैं, वो लोग मिलकर चुनाव को प्रभावित करने के लिए काम हो रहा था। आणि आता खबरापत्रांत घेऊया एक लहानसंच विसव। जन जन की संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की। महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार। ब्रह्मपुत्र के घाट से हिमालय के विस्तार तक होती है मन की बात प्रधानमंत्री के साथ। तो सुनिए इस महीने 23 फरवरी सुबह 11 बजे मन की बात आकाशवाणी और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर। आप भी माननीय प्रधानमंत्री के मन की बात का हिस्सा बन सकते हैं। इसके लिए आप अपने सुझाव पोस्ट बॉक्स नंबर 111 आकाशवाणी दिल्ली पर भेज सकते हैं, या फिर नमो ऐप या माई गॉव के ओपन फोरम में पोस्ट कर सकते हैं। तो याद रखें, रविवार 23 फरवरी सुबह 11 बजे मन की बात। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी। हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में। देखिए फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न ओनली ऑन दूरदर्शन। ईट राइट इंडिया। फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न, सेहत और स्वाद के संग हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। ह्या लहानशा विसवा उपरांत परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार। तुम्ही पळयतात पणजी दूरदर्शनचे कोंकणी खबरापत्र। वचूया मुखावेल्या खबरांकडेन, कांय थळाव्या खबरांकडेन। गोंयांत फाल्यां सावन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी हेडपी कुत्र्या खातीर राबयल्ल्या फुकट लसीकरण आनी नसबंदी मोहीम चालीक लायतले, अशी माहिती पशुपालन मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली। हे खातीर कोलवाळच्या श्री राम विद्या मंदिर शाळेंत एक खासा कार्यावळ आयोजीत केल्ल्याची माहिती तांणी दिली। पत्रकार परिशदेंत उलयतना रेबिजा आड सुरू केल्ल्या ह्या मोहिमे अंतर्गत ह्या विषाणूंतल्यान काडून उडोवपाचे ध्येय आसा, अशें मंत्री हळर्णकार हांणी ह्या वेळार नमूद केलें। आमचे एविडन्स असो आहा की कम्युनिटी डॉग्स जे आहा, स्टे डॉग्स म्हणटाले, आमचे NGOs, एनिमल वेलफेअर ऑर्गनायझेशन, स्टेट गव्हर्नमेंट, लोकल बॉडीज सगळे इतके स्टरलायझेशन आसूं, रॅबीज आसूं, तरी सुद्दां बर्थ रेट जी आहा ती वाडत आसा। आनी ह्या वाडपा खातीर गव्हर्नमेंटान सजेस्ट केलें WAVS आनी MR हांकां रेबीज मारता आसतना, वॅक्सिनेशन दिता आसतना आमी स्टेरिलायज करपाचें, आनी हें काम WAVS रेडी जाल्यार, आनी ते जेंकां स्टेरिलायज करून आयडेंटिफाय करतले जवळ जवळ 101,500 मेन पावर ह्या फाल्यांच्यान आमचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत कोलवाळे हे आमी फाल्यां स्टार्ट करतले। 1,500 लोक इनवॉल्व आसतले, 32 वॅक्सिनेशन टीम्स आसतल्यो। हो मॅसिव ड्रायव्ह ऑल ओवर द बार्देश ह्या 8 दिसां भितर आमी करूंक वयतले। छत्रपती संभाजी महाराज हांच्या जिणेचेर आधारीत चित्रपट छावा सध्या बरोच गाजता। ह्या मजगती गोंय राज्यांत हो चित्रपट करमुक्त करपाची घोषणा मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केल्या। समाज माध्यमाचेर घातिल्ल्या संदेशात संभाजी महाराज हांची जीण आनी बलिदान दाखोवपी हो चित्रपट सगळ्यांनी मुजरत पळोवचो अशें आवाहन लेगीत मुखेलमंत्र्यांनी केलां। विकी कौशल हांच्या उल्लेखनीय अभिनयान जितो जिवो जाल्लो हो चित्रपट दिग्दर्शक लक्ष्मण उत्तेकर हांची प्रस्तुती जावन आसा। तशेंच ह्या चित्रपटाक नामनेचे संगीतकार A.R. रहमान हांचे संगीत लेगीत लाभलां।
आयज राजभवनाचेर आयोजित खासा कार्यावळीत गोयचे राज्यपाल पी श्रीधरन पिल्लय हांणी बरयल्ल्या मल्याळम लघुकथा संग्रहाच्या बंगाली अनुवादाचे लोकार्पण जालें। ह्या कार्यावळीत अस्तंत बंगालचे राज्यपाल CV आनंद बोस लेगीत वांटेकार जाल्ले। कार्यावळीत उलोवप करतना बंगाली भाषेंतल्यान सदांच कल्पनेन गिरेस्त आशिल्ले साहित्य आयिल्ले पळोवपाक मेळटा अशें आनी ह्या साहित्यांतल्यान खुबशा लोकांक हेर कलात्मक उपक्रम राबोवपाक आदार मेळ्ळा अशें राज्यपाल पी श्रीधरन पिल्लय हांणी ह्या वेळार सांगलें। My writings are accepted by Kerala people, and recently, about 2 months back, Kerala government, a left government, for my comprehensive literature work considered and given me an award. So I would like to say, writing maybe, I hope, I dream, the relationship between Bengal writing field and Kerala writing field is the need of the hour, and I expect our honorable governor is a very good writer, and as he speak as a speaker also, Kerala people accepted him, and he will take initiative for more and more book exchanging these literary contributions in between these two states. भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी काल सत्तरींतल्या केरी नाक्याचेर आयोजित शिवजयंती कार्यावळीत वांटो घेतलो। ह्या वेळार तांचे सयत तांची घरकान्न आनी थळाव्यो आमदार डॉ दिव्या राणे हांचे सयत हेर मानेस्तां हाजीर आशिल्ले। कार्यावळीत उलोवप करतना मंत्री राणे हांणी गोंयांत मुळाव्या साधन सुविधांची उदरगती सयत लोकांच्या समग्र उदरगतीचेर लक्ष केंद्रीत करपाचेर भर दिला अशें सांगलें। तशेंच केरी हे बेळगांवच्यान येवपी लोकां खातीर गोंयचे मुखेल द्वार आशिल्ल्यान बेगीनूच केरी नाक्याच्या सुशोभीकरणाचें काम सुरू करपाचें उतर लेगीत तांणी ह्या वेळार दिलें। छत्रपती शिवाजी महाराज आयज आमच्या सगळ्यांचो प्रेरणास्थान कित्याक जावन आसा। आयज विकास आनी विकासाचे गोष्टी आमी सगळे आयकता, तुमी बी आयकता। केरी गांव म्हणटा हो बरो जागृत गांव। आयज तुमच्या आमदारान सगळे तरेन काम करपाचे वेगवेगळे प्रकल्प हातीन घेतल्या, आनी साहेबा पासून हो मतदारसंघ सांबाळपाचो सादो मतदारसंघ न्हू हो। आयज साहेब जो मुख्यमंत्री जावन इतल्या वर्सां साहेबान काम केलें लोकां खातीर, आनी हेच प्रेरणा आमी छत्रपती शिवाजी महाराजा कडल्यान घेता, जो खंयच भेदभाव न करता एक विकास सगळ्या समाजाक। आनी हे सगळे समाज म्हणजे हो पक्षाचो कार्यक्रम नासता, हे सगळ्या समाजाच्या लोकांक एकत्र हाडून आयज खंयचोय मनीस हांगा येवन प्रेरणा घेता आनी आपल्या पद्दतीन ते विचारधारा फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करता। आयज तुमी सगळे महिला सशक्तीकरण आमी इतल्या वर्सां आमी म्हणटा, पण आयज तेंचे कडल्यान तेंच्या काळान महिला सशक्तीकरण सुरू जाल्लें। तरेन सगळ्या समाजाच्या लोकांक आपल्या सेनेन तेणी वेगळ्या तरेचें स्थान दिवपाचें काम केलें। आयज नवी दिल्लीत आयोजित शीम सुरक्षा दळ म्हळ्यारच BSF आनी बॉर्डर गार्ड बांगलादेश म्हळ्यारच BGB हांच्या मदीं आयोजित 55व्या महासंचालक स्तरीय शीर समन्वय परिशदेचो समारोप जालो। ह्या परिशदे वेळार घुसखोरी, शिमे भितरले गुन्यांव, शिमेचेर फेन्सिंग, तस्करी आनी हेर म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर चर्चा जाली। ह्या चर्चेचे फुडारपण BSFचे महासंचालक दलजीत सिंग चौधरी आनी BGBचे महासंचालक मोहम्मद अरशफ उज्जमन सिद्दकी हांणी ह्या वेळार केलें। ह्या वेळार पत्रकारां कडेन उलयतना दलजीत सिंग चौधरी हांणी भारतीय शिमेचेर पळोवणी यंत्रणा सशक्त केल्ल्यान आनी आर्विल्ल्या प्रणालीचो वापर करून बेकायदेशीर घडामोडींचेर आळाबंद हाडपाक यश आयलां अशें सांगलें। काफी हद तक चर्चाएं हो गई हैं और हमें पूरी उम्मीद है कि जिस प्रकार से चर्चाएं हुई हैं और जिस प्रकार से एक एक चीज़ को डिस्कस किया गया है, आने वाले वक्त में कोई भी ऐसा इशू पेंडिंग नहीं रहेगा। द सैंक्टिटी ऑफ द बॉर्डर, both BSF and BJP, and at the same time, Government of India follows non-lethal strategy at the border of Bangladesh. At times, taking the advantage of night cover, after breaching the fence, some miscreants try to enter our territory. Here, they try to overwhelm and overpower the BSF personnel
During this meeting, we have urged BJP to ensure that the border remains absolutely secure and no infiltration happens on the border, so that such kind of incidents don't happen. आज केंद्रीय संस्कृती मंत्री गजेंद्र सिंग शेखावत हांच्या हस्तुकी नवी दिल्लीत आंतरराष्ट्रीय अभिलेख मंडळाच्या दक्षिण आणि अस्तंत आशिया प्रादेशिक फाटो म्हणजेच स्वारबिकाच्या बसकेचे उक्तावण जाले. भारतान आयोजित केल्ली स्वारबिकाची ही दुसरी बसका. या बसकेच्या उक्तावण सुवाळ्यात भारताचे ऐतिहासिक अभिलेखांचे डिजिटायझेशन करपा खातीर केंद्र सरकारान फुडाकार घेतिल्ल्याची माहिती मंत्री शेखावत हांणी दिली. तशेंच बेगोबेग हे काम पुराय करून अशे तरेन देशाचे दायज आणि संस्कृती अभिलेखांच्या रूपान डिजिटायज करून येता त्या पिळग्यां खातीर सांबाळून दवरपी भारत हो पयलोच देश जातलो अशी खोस तांणी पत्रकारां कडेन उलयतना उक्तायली. अभिलेखों के डिजिटलीकरण करने के लिए आर्काइव्स को डिजिटाइज करने में जिस तरह से भारत में पिछले वर्षों में काम हुआ है और हमने दुनिया का सबसे बड़ा डिजिटाइजेशन प्रोग्राम जो है हम कर रहे हैं, लगभग 300 मिलियन पेजेस को डिजिटाइज करके 100% डिजिटाइज्ड आर्काइव बनने वाले पहले देश बनने की दिशा में माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में जब हम आगे बढ़ रहे हैं, हमारी क्षमता का लाभ हमारे साझेदारों को, दूसरे देशों को भी मिले. एक दूसरे से के किए गए काम से हम सीखें, समझें और अपने यहाँ इन वैश्विक धरोहरों को संजोने के लिए काम करें. आणि आता खबरापत्रांत घेऊया एक लहानसोच विसव. मन की बात है जन जन की, संघर्षों के कुछ किस्से, कहानी कुछ सफलताओं की, अनकही विरासत की, उम्मीदें नए भारत की. महीने के आखिरी रविवार का रहता है इंतजार. ब्रह्मपुत्र के घाट से हिमालय के विस्तार तक होती है मन की बात प्रधानमंत्री के साथ. तो सुनिए इस महीने 23 फरवरी सुबह 11 बजे मन की बात आकाशवाणी और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर. आप भी माननीय प्रधानमंत्री के मन की बात का हिस्सा बन सकते हैं. इसके लिए आप अपने सुझाव पोस्ट बॉक्स नंबर 111 आकाशवाणी दिल्ली पर भेज सकते हैं या फिर नमो ऐप या माई गॉव के ओपन फोरम में पोस्ट कर सकते हैं. तो याद रखें, रविवार 23 फरवरी सुबह 11 बजे मन की बात. बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, OTT पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर. DD मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर. ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती. देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे. सिर्फ DD नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी. हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में. देखिए फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न ओनली ऑन दूरदर्शन. ईट राइट इंडिया. फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न, सेहत और स्वाद के संग हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ DD नॅशनल पर. या लहानशा विसवा उपरांत परत एक फावट तुमकां सगळ्यांक मायमोगा सेवकार. तुम्ही पळयतात पणजी दूरदर्शनचे कोंकणी खबरापत्र. वचूया मुखावेल्या खबरांकडेन. आयज नवी दिल्लीत आयोजित दक्षिण आशिया प्रवास आणि पर्यटन दिवप घेवप कार्यावळ म्हळ्यारच 7 ते 2025 टुरिझम मलेशियान वांटो घेतलो. दिल्लीत आयोजित ह्या पर्यटन मेळाव्या अंतर्गत देशांत मलेशियाच्या पर्यटनाचो प्रचार करप हे ध्येय आसा. ह्या वेळार टुरिझम मलेशियान भारतीय पर्यटकां खातीर 31 डिसेंबर 2026 मेरेन व्हिजा मुक्त प्रवास मंजूर केला.
हे विशीं पत्रकाराक म्हायती दितना टुरिझम मलेशियाचे संचालक अहमद जोनीफ महम्मद हांणी व्हिजा मुक्त प्रवासाक लागून मलेशियांत येवपी भारतीयांचे प्रमाण वाडटले अशी आस्त उक्तायली. 1.13 million Indian tourists coming to Malaysia. I think that the main game changer for that is when we make easy in terms of the visa for the Indian travel to Malaysia. So that means we have free visa. So that means it's much easier for the Indian travel to Malaysia. Currently, we've been connected to 18 cities in India. माहिती आणि वितरावण मंत्रालयान आयज OTT माध्यमा खातीर मार्गदर्शक तत्वां जारी केल्यात. ह्या अंतर्गत साबार OTA कायदो आणि माहिती तंत्रगिन्यान नेम 2021 थारायल्ल्या धोरणांचे खर पालन करपाचो सल्लो मंत्रालयान दिला. OTT प्लॅटफॉर्म आणि सोशल मिडियाचेर उजवाडाक हाडिल्ल्या अश्लील सामुग्रीच्या प्रसाराविशीं कांय संसदीय वांगड्यांनी केल्ल्या कागाळीचेर मंत्रालयान हो निर्णय घेतला. तशेंच आपल्या आदेशांत तांणी पिराये प्रमाण आशयाचे वर्गीकरण करपाचेर भर दिवचो अशें लेगीत सांगलां. काल सावन सुरू जाल्ल्या ICC चॅम्पियन्स करंडक सर्तीच्या 9व्या आवृत्तीक सुरवात जाली. काल न्यूझीलंडा आड पाकिस्तान पंगडा मदीं जाल्ल्या खेळांत न्यूझीलंडान पाकिस्तानाचेर 60 धांवड्यांनी घसघशीत जैत जोडले. मजगती आयज ह्या सर्तीत भारतीय पंगड आपल्या मोहिमेची सुरवात करता. बांगलादेशा आड ही तांची सुरवात जाल्ली आसा. बांगलादेशान कुरूबावलो जिखून पयली फलंदाजी करतना भारता मुखार 229 धांवड्यांची मोख दवरल्या. बांगलादेशान 49.4 षटकांनी सगळे गडे वगडावन 228 धांवड्यो काडल्यो. बांगलादेशाचे वतीन तौबीद रिदॉय हाणें सगळ्यांत चड 100 धांवड्यो केल्यो जाल्यार जाकीर अली हाणें 68 धांवड्यांचें योगदान दिलें. भारताच्या वतीन मोहम्मद शमीन सगळ्यांत चड 5 गडे बाद केले जाल्यार हर्षित राणान 3 आणि अक्षर पटेलान 2 गडे बाद केले. मजगती ह्या वेळार मोहम्मद शामी हाणें सगळ्यांत कमी वेळात एका दिसाच्या क्रिकेट खेळांत 200 गडे बाद करपी भारतीय गोलंदाज म्हणून मान मेळयलो. निमाणी खबर हातात आयली तेन्ना भारतान 22 धांवड्यो काडिल्ल्यो आसात आनी एकय गडो ताणें वगडायलो ना. आता वचूया तापमाना कडेन. पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 33.4 अंश सेल्सियस आणि उण्यांत उणें तापमान 24.6 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जाला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. रेखा गुप्ता हांणी दिल्लीच्या मुखेलमंत्री पदाचो घेतलो सोपूत. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या सयत म्हालगड्या फुडाऱ्यांनी सुवाळ्यांत लायली हाजेरी. गोंयचे मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी लेगीत घेतलो वांटो. नवी दिल्लीत राष्ट्रीय लोकशाही आघाडीच्या मुखेलमंत्री आणि उपमुख्यमंत्र्यांची प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाखाला जाली बसका. येवपी वेंचणुकांत आघाडीचे साबार पक्ष रावतले एकठांय. काँग्रेस पक्ष विदेशी संघटना कडल्यान पैसे घेवन देशाच्या विरोधात करता काम. अमेरिकेचे राष्ट्रपती डोनाल्ड ट्रम्प हांच्या विधानाचो संदर्भ घेवन रविशंकर प्रसाद हांणी केलो आरोप. फाल्यां सावन राज्यांत रस्तात कुत्र्यां खातीर फुकट रॅबीज लसीकरण आनी नसबंदी मोहिमेक जातली सुरवात. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत करतले उक्तावण. पशुपालन मंत्र्यांची म्हायती. आयज चॅम्पियन्स ट्रॉफी सर्तीत भारतीय पंगडाच्या मोहिमेक जाली सुरवात. भारता आड खेळटना बांगलादेशान भारता मुखार दवरली 229 धांवड्यांची मोख. आनी आतां निमाणे कडेन पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेर पळोवंक शकतात. त्या खातीर आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाक तुम्ही भेट दिवपाक शकतात. तशेंच DD गोवा चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर तुम्ही पळोवपाक शकतात. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे OTT ॲप सुरू केला जाचें नाव जावन आसा वेव्ज. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो. आनी इतल्यान हें खबरापत्र हांगा सोंपता. परतून मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रान. तो मेरेन नमस्कार.